नोकर भरती आयोगा वरवीं पीडब्ल्यूडी खात्यांत वेगवेगळ्या पदांचेर भरती केल्ल्या बिरेस्तारा नेमणूक पत्रां भेटयलीं. तरणाटे आनी सरकारी कर्मचाऱ्यांक मुख्यमंत्र्याचो कानमंत्र. आज तुमी सिलेक्ट जाले हो ट्रान्सफरंट प्रोसेस तुमी लोकां मदीं उलोवपाची गरज आसा. तुमी उरलेल्या भुरग्यांक हाज्या बद्दल सांगपाची गरज आसा. म्हणून म्हाका दिसता की उरलेल्या भुरग्यांची आस्त वाडपा खातीर तुमी सरळ सांगपाक जाय की कितल्या ट्रान्सफरंट रित्या तुमी सिलेक्ट जाल्या. आजुनूय बी हें सगळें जाल्या उपरांत म्हणजे जे चिन्नी चोर जांकां आमी म्हणटा, अशा पद्दतीचे लोक आपूण काम करता, आपूण काम करता, कोणूय अशें जर भोंवत आसत जाल्यार तांकां ठेचून काडपाची गरज आसा. Without merit there is no any selections आनी मॅरिटाचेरूच हें सिलेक्शन जाता हाजी क्लियर मॅसेज तुमी सगळ्यांच्या मदीं दिवप ही गरजेचें आसा. तुमी पळयलें आसतलें की फाटल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळाक गव्हर्मेंट ऑफिसराक सस्पेंड करपाक आनी टर्मिनेट करपाक सुद्दां म्हजें सरकार फाटीं फुडें पळयना. म्हाका दिसता फाटल्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत 20 ते 25 लोक वेगवेगळ्या केसींतल्यान सस्पेंडूय जाल्ले आसा. लो सीआर हो स्पॉयल करचो न्हू किंवा कसल्याच आमिशाक बळी पडून मेळिल्ली सर्वीस हातांतली गमोवची न्ही. आतां पर्यंत ह्या म्हज्या टेन्युअरांत म्हाका दिसता 20 जाण तरी अशा पद्दतीन सस्पेंड जाल्ले आहात. ज्या जाग्याचेर तुमकां पोस्टींग मेळटलें, पयल्या दिसाच्यान ट्रान्सफरी खातीर येवं नाकात, ना जाल्यार आमदार आनी मंत्र्यांक घेवन रोखडेच परत एकदां म्हाका हांगा ट्रान्सफर दी आनी म्हाका हें डिपार्टमेंट दी. चुकून जर आयले आसत तुमी जाल्यार तुमकां वयल्यान काडून तुमकां आनिकूय पयस घालतले. हांव स्पश्टच सांगता, आमी पोस्टींग दिता आसतना तुमकां खंयसर तुमच्या रावता त्या प्लेसीचो विचार करुनूच दिल्या आमी. अशें न्ही जो कोण पेडण्या रावता ताका काणकोणा घातला, हें केन्नाच जावंक ना. ताका ताज्याच तालुक्यांत हें पोस्टींग दितले, ताज्या तालुक्याच्या भायर पोस्टींग दिवचे ना, पण घरा कडेन पोस्टींग मागोवं नाकात. Bureau report, prudent.